आयज हांव उबो आहा जेटीचेर सकयल आमचे जे सडासून वास्को येता पळय रस्तो ते मदल्या जेटीचेर हांव उबो आहा. थिंगासर ऑलमोस्ट 3 चंबर ओवरफ्लो जाता सकाळचेच 7 ते 9च्या भितून. म्हटल्यार एक आतां आमच्या सकयल्या जेटीर आनी एक हांगासर थोडे कितें म्हणटा जेटी ऑलमोस्ट 3 जेटीचेर आहा ते रोंगडा चाळीन बी. आनी अक्षरशः ते घाणीचें उदीक भायर येता रस्त्याचेर सामकें ओवरफ्लो जाता रस्त्याचेर फुल्लोलो आसता. आनी जाता कितें की 7च्या 9च्या भितून लोक आमच्या घरासून आमचे भाव आनी भयणी आहा ते भायर सरता कामाक वचपाक. बरे कपडे घालून कोण येता, कोण आपल्या भुरग्याक फुडें दवरता, बायकाचेर घेवन वयताना ऑलमोस्ट एक गाडी क्रॉस जाताना सायडीक रावचें पडटा कित्याक फास्ट येयले समज कोणाचे गाडयेचे पाणी उसाळ्ळे ते टायराक लागून जाल्यार ते तुज्या तोंडार पडोंक शकता, आंगाचेर बरे कपडे पडोंक शकता. त्या लोकांनी मागीर कितें करपाचें, परत घरा वचपाक तांकां परत चेंज करचें पडटा. कितको टायम वेस्ट जाता तेंचो. कामाक भायर सरलेले तांकां चिंतचें पडटा, हिंगासर रावचें पडटा. हेजेर कितें तरी आमचे सेवरेज चॅम्पियनान तो खंय म्हाका दिसता तो न्हिदलोलो आसा सद्या. तेणी येवन हेजेर कितें तरी सुटावा काडचो आनी तो बेगीनचे बेगीन तो रस्तो आमचो जो सेवरेज आहा तेजे प्लांट आनी तेजेर कितें तो क्लियर आउट करपाचें तेका. आनी सांगचें म्हटलें की तो आतां सांगता की 80 करोड्साचें तो काम करपाचो आहा. हेज्या पयलीं आदल्या आमदारान सुद्दां तेतून कितें 4-5 करोडाचें हांवें आयकलां काम केल्लेलें की हांगासून जे सडारसून आमच्या सेवरेज प्लांट पर्यंत तेणी न्यू पायपलायन घातलेली. तो आतां ती काडून तो 80 करोड्साची घालूंक सोदता. म्हाका दिसता ती 80 करोड्साची घातली आनी फुडें फ्युचरान असोच प्रॉब्लम जालो जाल्यार आमच्या सड्या वयल्या लोकांक तितूसून पिवून भायर येवचें पडटलें. हेच सांगता. आनी ते काम करतना ते बऱ्या भशेन काम करचें की फाल्यां आनी फ्युचरान ते त्रास जावंक जायना. तेच हांव म्हाजें सांगून 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.